आयच्या दिसा हे पेडी सीड्स दिवपाक केला आणि बी सो आमच्या शेतकाऱ्यांक हे आमचे बी फुकट दिले आहा आणि जो तर आमी हे फुकट दिला आमी ते लोकांकूय सांगला आमी की शेतां तुमी मातयेन पुरिनाका म्हणून पूण शेतां रोवयात म्हणून आणि त्या पासून हे आमी बी तांकां दिल्ले आसा लोकांक आणि हेजेर उपटून काडपाक आणि आमकां रायस मेळपाक सो जेन्ना आमी पळयता आमच्या आतां हो तेंप येता की चडशे आमकां त्रास जाल्लेले आसा आमी शीत जेयता कसले ते आमी नको जो आमचो तरी हे शीत आमचे हे तांदूळ आमी करून आमी खायत जेयत जाल्यार आमकां आनीक बरें जातलें आमचें सो त्या पासत आमी सगळे पंच मेंबरांक हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा तेणें रेजोल्युशन घेतलें बजेट आसलो आमचे कडेन सो त्या बजेटाचेरूय आमी हे आतां बी हाडलां आमकां देव आज आमी पळयता की आमचो सेंट्रल गव्हर्मेंट शेतकाऱ्या खातीर खूब करता तशेंच आमचो स्टेट गव्हर्मेंटूय करता आमचें गोंय स्वयंपूर्ण जावपा खातीर शेतकाऱ्यांक खुबशी सबसिडी दिता आनी खुबशी मदतूय करता तशेंच आमी पंचायत म्हणून आमच्या गांवा खातीर आमकां जाय की आमच्या गांवांत शेतां रोयलीं शेतकारांनी थंय कश्ट केल्ले आणि आमी त्या खातीर आयज आमी बियाणे दिता आणि हांव मागता सगळ्या शेतकार भावा कडेन की तेंच्यांनी शेत आपलें करचें आनी ते बसोवचें आज आमच्या सरपंचान आणि डेप्युटी सरपंचान सांगला की आमी आयचो जो बियाणे वितरण करपाचो कार्यक्रम कसो हेचा खास उद्देश इतलोच की आमचे जे गोंयकार आसात चडांत चड शेतकामती आनीक आतां जी शेतां आसात ती रोवप कमी जाल्ले कारणान एकच की आमचे एग्रीकल्चर प्रमोट जावपाक जाय शेतकाऱ्याक प्रोत्साहन दिवपा खातीर आमी हे आयज फुकट मिन्स आमी कसलेच तुमकां चार्जीस करना आसतना हे बियाणे दिल्ले वतले तुमकां तुमी हाचो पूर्ण उपयोग करून घेवचो आतां सरपंचान सांगले त्या प्रमाणे आमचे वयता थंय लँड फिलिंग चालू आसा शेतां पुरोवप चालू आसा हे जर जायत अशेंच कंटिन्युअस उरले जाल्यार एक दीस आमकां शेतां खातीर रडचें पडटलें हे जावं नयो हे लक्षांत घेवन की आमी आमची शेतां राखून दवरपाक जाय शेतां आमी रोवपाक जाय आनीक स्वताच्या जिवाची काळजी आमचे जे उकडे शीत आनीक आमी जर खाप्याची कडी जेन्ना आमी जेवताले तेन्ना आमचे जाणटे सुद्दां बऱ्या पैकी तांकां कसलेच दुयेंस आसनासले आनी दुयेंस लागू जायनाशिल्ले पूण आमी जे फास्ट फूड आनीक जे आतां जेवण जेवपाक लागला तेजे पासून नाना तरेचे दुयेंस आमचे भितर येता आनी ते दुयेंसा पासून आमी पयस रावतले जाल्यार आमी पयले आमचे जे जाणटे जे कितें करताले त्या जाणट्याचे शिकवण परत एकदा आमकां आत्मसात करून घेवपाची गरज आसा आमच्या जिवाची जर काळजी घेतले जाल्यार उकडे शीत जी सामकी अत्यंत गरज तुमी बऱ्या भशेन हे बियाणे घेवचे तुमचे शेत आहा ते रोवचे आनी स्वता खातीर हे लागवड जी जाला ती स्वता खातीर करचे आयज जर आमी 10 जाण करता फाल्यां आमचे एग्जाम्पल घेवन आनीक 10 जाण तयार जातले आनी आमची जी शेतां पडंग पडल्यात ती परत एकदां सुपीक जातली अशें गृहीत धरता आनी परत एकदां पूर्ण पंचायतीचे पंच मेंबराचे सरपंचाचे डेप्युटी सरपंचाचे हो कार्यक्रम इनिशिएट घेवन केल्या बद्दल त्यांचेय हांव देव बरें करूं.